मुखेल व्होळ ताची वस्त्रां लोकलोकीत आनी संवसारान मोडवळा लागीं धोवी फूल जाली. नियाळाक आदार संवसारान जेजूचें भौशीक जिवीत फकत 3 वर्सांचें जालें, पूण जेजू आनी देव बाब हांचो खोल आनी मजबूत संबंद दिसपट्टी आमकां दिसून येता. मागणें केल्या बगर जेजू आपलें कार्य सुरू करिनासलो. अशेंच एका दिसा पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवांक उंच दोंगरार मागणें करूंक गेल्ले आसतना जेजूचें रुपांतर जाता. थंय तांच्या आंगवस्त्रां पासून धवी फूल जातात. ती एका मोडवळाच्यान पासून कितलीं धुल्ल्यार धवी जावची नात. फुडें असो ताळो तांकां आयकूंक येता: हो म्हजो पूत, सगले अपुरबायेचो, ताचें आयकात. हीच अपेक्षा तुज्या आनी म्हज्या कडल्यान त्रियेक देव सोदता, आमच्या जिविताचे नवसणींतल्यान आनी बऱ्या वावरांतल्यान. जेजू सारकी आमी पोरजोळीत आनी लोकलोकीत जातोल्यो जाल्यार खासगी मागण्यांत थीर रावचें. आमचे संबंद शेजाऱ्या आनी लागशिल्ल्या लोकां कडेन बरे आसचे. वायट आयकूंक आयल्यार पासून बरें करपाचें सोडून दिवचें न्हय. देवाचें उतर वाचून आनी नियाळ करचो. रोगपात जाल्ले बायलेन जेजूचो लोकलोक आपलेच भितर अणभवलो आनी जेजूच्या आंगवस्त्रांक हात लावन बरी जाली. ताचे दोळे लावून रावात तेन्ना तुमी संतोशान मुरगळटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदीच पडचें ना. म्हजो थाराव म्हज्या बऱ्या जिवितांतल्यान जेजूचो पोरजोळ शिंपडायतली.